जायना अशें परवरीच घडटा म्हणून गोंयभर हो प्रकार चलता. तुमकां खबर आसा फाटल्या म्हयन्यान आमी मडगांव सुद्दां एक अशें क्रायम म्हणजे मॉलेस्ट रेप असले आमी रजिस्टर करता. काणकोण जाता, पणजे आमचे वास्को जाता, जे जळामळा गांवांत आमच्या गोंयांत आसा न्हू जाता. नॉट ओन्ली परवरी. कितें आसा दादल्यांची वृत्ती आसा पळय न्हू ती सामकी खंय पावल्या म्हणून खबर ना. आतां आमी परवरीचीच एक जाल्यार तुमकां सांगता आनी मडगांवचे 2 जे इन्सिडंट हांव वचोन जी मदीं थंयसर कामाक तांकां हेल्प केला पळय ते सांगता. मडगांवचे आसा तोय बी ताका 2-3 भुरगीं आसा. परवरी आतां काल रजिस्टर केल्या PI ताकाय बी 2-3 भुरगीं आसा. हे भुरगीं बाळां आसलेले दादले हे असले क्रायम करपाक कित्याक वयता हें आमकां दिसता. जेन्ना आंकवार भुरग्याचें कितें जाता जाल्यार ही गजाल वेगळी आसा. तुमच्या घरान बायल आसा, तुमची भुरगीं आसा आनी ही फालतूगिरी आसा. हो हांगासरलो परवरीचो एक्यूज आहा तो तेच्या पयलीं तेजेर 2-3 केसी आहा. कसल्यो त्यो संडासाच्यो टाकयो बिकयो खंय जळामळा देंवता म्हणून तशी येता आनी दादागिरी चड तेजी. तो मारूंक बिरूंक वता, शेजाऱ्याक रावता आनी तुज्याय घरान भुरगीं आसा जाल्यार दुसऱ्या भुरग्याक तूं हात कसो लायता? अक्कल ना. खरें म्हणून जाल्यार असल्यांक न्हू बेलूय जावपाक नाका. आनी आदोगाद आसा ते मागीर तांकां मेडिकल चेडवान जर करूंक ना जाल्यार आपल्याक रोखडे बेल मेळटली म्हणून चिंतता. एक्यूज तसलें चिंतता की चेडवान जर मेडिकल करूंक ना जाल्यार बेल मेळटली. चेडवान मेडिकल करूंक ना केलें जाल्यार सुद्दां आवय बापायनी जर कंप्लेंट केली तितून तो फोंडान पडटा. बेल जाली म्हणून झेत मारपाचें ना कोणें. खरें म्हणून जाल्यार असली आयडिया एडवोकेटानूय कोणाक दिवची न्हू. अरे कितें चलयलां तुमकां पयसो मेळटा म्हणून एडवोकेटूय बी तांकां नाका जाली तकले दिता. आतां काल आमकां एक कितें बारीकशें कळ्ळें म्हणून हांव हें उलोवंक पावलें. पळय परवरीचो पळय एक्यूज आसा न्ही परबान ताका रोखड्या हाडून भितर उडयला. आवय बापायक तो धमकी दितालो तुमकां आपूण जितेंच मारतलो, तुमकां आपूण हें करतलो. चेडवाक येदो व्हडलो मोबायल दिता, कॅडबरी दिता, खावंक दिता, पियंक दिता, तेज्या कॉलेजी कडेन वयता थंय तेजे कडेन उलयता करता, असले भानगडी करता. आवय बापूय आपले कामा कडेन वयतले काय भुरग्यांचेर लक्ष दवरता. भुरग्यांनी बी पळोवपाक जाय ही लज काडून घेवपाची कामां करता. गोंयचेंय नांव पिड्ड्यार करता. एकाच गांवचे ते कर्नाटकाचे आनी हांगा येवन इकृत करता. बायलेक मारप बडोवप आनी दुसऱ्याच्या भुरग्याची अशी वाट लावप. दुसऱ्यांच्या भुरग्यांची वाट लायता. मडगांव आसा तो फार्मासकार नावेलीचो तेणें बी तशेंच चेडवाक मॉलेस्ट करता. पयलीं तो ताका विचारता वर्शीन का म्हणून आनी दुसरे फावटी मागीर ते ओगी रावला म्हणून ताका तो सोमते तेच्या आंगान हात घालता आनी आपल्याक जाय तशें हें करता. आनी वयल्यान मागीर हांव भुरग्याकार हांव अशें करचो ना म्हाजे बेश्टेत नांव घालता आनी ती बायल तोंड घेवन येता आनी एक आपूण स्वताक सोशल वर्कर म्हणटाली ती थंय मदीं पडोन ती केस रफादफा करूंक सोदताली. आतां ते सुरत साहेबान PIन ते घट धरले आनी हें केलें म्हणून सांग आनी आमी तेतून तोंड घातलें. कित्याक हे असले करून क्रायम वाडोवपाचें काम करता. स्वताक सोशल वर्कर म्हणटात ती हे असले करप न्ही. खरें म्हणून जाल्यार पुलिसांक हेल्प करप आनी दाखोवप तांकां. आनी आतां कितल्यो तरी कंप्लेनी आसा तेजो भाव कितले तरी लोकांक दादागिरी करता. अरे वाड्या वयले सगळे लोक काल परवरी आनी पावले. वाड्या वयले सगळे परवरी लोक PIक सांगपाक येयले थंयसर की साहेब हो धड न्हू म्हणून, हो आज त्या भुरग्याक केले फाल्यां आमच्या भुरग्याक करतलो, हेका सोडूच नाका म्हणून. असलें जाता. आनी काल आदेसभर आमी सकाळीं आमी गेल्ली 11 सुमार आमी ताका मेडिकल पुलिसांक आमी सपोर्ट करून आमी ताका सगळें करून दवरलां. आतां पळयता कशें कितें जावपाचें तें. क्रायम दिसून दीस वाडटा. हांव परत एकदां तुमकां सांगता की नॉट ओन्ली परवरी म्हणून गोंयान अशे हे लोक पळय भायले येयल्ले आसा हे आपल्या हेका लागून तांकां आपल्याची पर्वा आसना तांकां दुसऱ्यांची. आनी वेर्ना तुमकां सांगता वेर्ना सुद्दां कामाक वयता त्या भुरग्यांकूय थंयसर कितलो इन्सिडंट जाता. थोडीं भुरगीं लजेन भायर सरना, कोणाक सांगूंक वचना. हेजो हे दादले फायदो घेता. जी चेडवां आपल्या लजेक लागून आपल्याचेर कितें अत्याचार जालो, ब्लॅकमेल जाता, आपल्याक इमोशनली ब्लॅकमेल करता, असली चेडवां भायरूय सरोंक सोदिना. म्हणजे हेजेर खरें म्हणलें जाल्यार CM कित्याक वगी रावता. CMन आपले खरें म्हणलें जाल्यार हेजेर कायदो सगळें करूंक जाय. आनी असले एडवोकेट पळय तांकां बेल दिवपाक भोंवता. तेंच्यांनी जर क्रायम आमच्या गोंयान जर आमी करतले कमी जाल्यार आदोगादांनी मातशें जर ओडून धरले जाल्यार खूब बरें आमचें गोंय जावंक शकता. की असल्या लोकांक बेल करपाक जायना. रिसेंटली आनी एक बिनानी म्हणून थंयसरूय एक प्रकरण सेम चलये वांगडा जालें. हेजेर तुमचें कितें मत आसा? पळय हांवें तुमकां तेंच सांगलें की परवरीच न्हू
बिनानी जाऊ नाका, वेर्ना म्हणू नाका, सगळे कडेन एक एक इन्सिडंट हो घडत आसा. खुबशीं चेडवां अशीं आसा भायर सरना लजेक लागून, आवय बापायक सुद्दां. कित्याक आमचो समाज जो आसा, एकदां त्या चेडवाक कितें तरी अशें जालें म्हणून जर कळत न्हू जाल्यार ते एतेका अशें म्हणून खबरो करता. थोडीं बायलां बेकार आसतात पळय, ती हेंच करीत भोंवतात. ती बायलां बेकार आसता पळय, लोकांचे दादले बी बेकार आसा, नॉट ओन्ली बायलां, दादलेय बेकार आसता. तांकां जाय खबरो, तूं बाबडी लजयेन कोण सांगिना, थोडी अशीच मागीर गळूच गिळटात आनी ओगी रावतात. असलें जाता. मॅडम तुमी एक सोशल वर्कर, तुमकां दिसना जो कायदो लेडीजां खातीर मातसो कडक केलेलो बरो फॉर सेफ्टी रिजन? कितें आसा जाणा मरे, हे कायदो कडक करिना, कारण आहा ताका. कित्याक हेंचे आमदार, हेंचे MP, हेंचे स्वताचे भुरगे हे सगळी हीच नाटकां करता न्हू, खंय तरी आपल्या भुरग्याक वाचोवपाक लागून. म्हणून हे सगळे हे आसा पळय क्रायमाचे कलम आसा पळय, ते डळडळीत करता. कारण हे कित्याक हेंची भुरगीं बाळां सगळीं फाटल्या दिसांनी तुवें पळोवना, गाडये भायल्यानूच कोणा एकटे हें करतलो. कर्नाटका पळयना, ब्लू फिल्म पळयता, तेंचो MP पळयना, तो मोलेस्ट चेडवाक केला. आमच्या गोंयान पळयना, ते गोवा क्रिकेट एसोसिएशनान 19 चेडवांक कितें केलें ते सर्वेशाचेर कोणें कारवाई केल्या. कित्याक साखळेची मॅडम आहा पळय, ती सामकी ताका घट आपलो म्हणून, ताका बिजनेसान हेल्प करता न्हू म्हणून ताका हें करूंक ना. तेजेर खरी कारवाई जावपाक जाय आसली, धाडूंक जाय आसल्या घरान. आमच्या घरान चेडवां आसा हें चिंतूंक जाय लोकांनी. हे अशे भितूरल्या भितूर हें करतात म्हणून कायदो आसा तो असो वयल्यावर खिळखिळो आसना तशें करतात हे, कित्याक आपल्या लोकांक वाचोवपाक. आनी खरें हितून न्हू इनोसंट लोक मरता आनी हेंचेच जैत जाता. आज पर्यंत ते 19 चेडवांक गोवा क्रिकेट एसोसिएशनान न्याय मेळ्ळा, ते सर्वेशाक काडला आनी आतां ट्रान्सफर केला. खरो म्हणल्यार तांकां डिसमीस करूंक जाय आसली भुरगीं ती. आनी ते आमचे तुका खबर ना, तो हांगासरलो UPचो तो MP, तो चेडवांक मोलेस्ट केले, ते चेडवांक मागीर तेंच्यांनी मोर्चा बिर्चा सगळो काडलेलो. कितें केलें वयल्यान ताका परत तिकीट दितात आनी जेत मारतात. हे असलें चल्लां. सरकार स्वताच सगळो हो स्टेपनीचो सरकार हो स्वताच आपूण पाड, तो आनी कायदो खंयचो घट करतलो? कसले कायदे घट करतले? वयल्यावर दवरता खेळखेळ्या भशेन. हिंकां सपोर्ट कोण करता मॅडम तुमच्या नदरेन? अरे बाबा, तुका सांगलें, जे लोक बसतात पळय, MP हे जातात पळय, MLA मिनिस्टर चीफ जाता, सकयल जाता, सगळे कायद्याचे हे आसता पळय, हेच लोकांनी करप न्ही. राजकारणी लोकांनूच करप न्ही हें. ताकाच लागून अशें पाड पडप न्ही. राजकारणाच्या लोकांक लागूनच आमच्या बायलांची अशी लज काडपाचें काम हेच करता. आनी हीच बायलां मागीर तांकां आरती आनी ओवाळां व्हरता. खरें म्हणून जाल्यार बायलांनी हांकां मतूच घालपाचें न्हू. ही बायलां ते सांगता तशी फुगड्यो घालूंक भोंवतात. करप न्ही हें खरें म्हणून जाल्यार. तेंचेर फुलां मारूंक येतली, आरती करूंक येताले. कायदो धर करिना. अरे ह्यो केलो ताणें कित्याक आवाज उखलूंक जाय, आवाज काडूंक जाय. एखादे कोणाचे न्यूज असो येयलो ते ओडून धरून भायर मारूंक जाय आसल्या. मॅडम जे आता प्रकरण परोरीन घडलें आणि दोन्ही खंय मायग्रंट्स खंय ते, आणि आयकपाक गेल्यार तेंच्या कडेन वॅलीड रेजिडन्स आसा, वोटर IDs आसा, हेजेर तुमचें कितें मत आसा? पळय तेच सांगलें न्हू, भायले लोक म्हणजे सरकार खंय तरी कमी पडटा हेंच्या खातीर? कमी पडटा सरकार आपली फक्त खुर्ची सांबाळूंक आनी थंयसून दिल्लीसून पयशे पळय येता ते सगळे नाका तशे करोडांनी मोडपाक आनी आपले बँक बॅलन्स सांबाळपाक आनी खुर्ची सांबाळपाक. आनी हे सरकार काय न्हू, स्टेपनी घेवन बसल्या आनी नाका जाली कामां करता. थँक्यू मॅम.